नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवी सविता बर्वे तुमका राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या चौथ्या पांवड्यार आयज 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासित प्रदेशातल्या 96 सुवातींचेर सांजे 5 वरां मेरेन सुमार 62% मतदान जालें. आंध्र प्रदेशात 25, तेलंगणात 17, उत्तर प्रदेशात 13, महाराष्ट्रात 11, मध्य प्रदेश आणि ओडिसात दरेकी 4 आणि जम्मू काश्मीरातल्या एका सुवाते खातीर मतदान जालें. लोकसभा वेंचणुकीच्या उरिल्ल्या 3 पांवड्यां खातीर प्रचार नेटान सुरू आसा. वेगवेगळ्या पक्षांचे खडेगाठ फुडारी आपल्या उमेदवारांक तेंको मेळोवपा खातीर वेगवेगळ्या वाठारांत भौशीक सभा आनी रोड शो घडोवन हाडटात. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी आयज बिहारात 3 वेंचणूक रॅलींत उलोवप केलें. हाजीपूर आनी मुझफ्फरापुरात तांणी भौशीक बसका घेतली. देशाचे उदरगती खातीर लोकांनी मतदान करचें अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें. एनडीए सरकाराच्या कार्यकाळात देशाची अर्थवेवस्था नेटान मुखार सरता अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां वाराणसी लोकसभा सुवाते खातीर आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल करतले. इतले मजगतीं काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी हांणी उत्तर प्रदेशांतल्या रायबरेलीत भौशीक बसकेंत उलोवप केलें. केंद्रात काँग्रेस आनी इंडिया आघाडीचे सरकार आयले जाल्यार गरीब शेतकारांचे रीण माफ करपाचें उतर तांणी ह्या वेळार दिलें. भाजपाचे फुडारी अमित शाह हांणी आयज महाराष्ट्रांतल्या धुळे हांगा भौशीक बसका घेतली. एनडीए सरकार परतून सत्तेत आयले जाल्यार भारत तिसरी व्हड अर्थवेवस्था आशिल्लो देश जातलो अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षक मंडळ म्हळ्यार CBSEन आयज 10वी आनी 12वी परीक्षेचो निकाल जाहीर केलो. 12वेचो अंदूचो निकाल 87.98% जाल्यार 10वेचो निकाल 93.60% इतलो आसा अशें CBSEन आपल्या निवेदनांत म्हटलां. फाटल्या वर्साच्या तुळेंत 12वे पास जावपाच्या टक्केवारीत 65% वाड जाल्या. अंदू 24,000 परस चड विद्यार्थ्यांक 95% परस चड गूण मेळ्ळ्यात आनी 1,16,000 परस चड विद्यार्थ्यांनी 90% परस चड गूण मेळयल्यात. चलयांचे पास जावपाची टक्केवारी चल्यां परस 6.40% चड आसा. इतले मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 10वे आनी 12वीच्या विद्यार्थ्यांक परबी भेटयल्यात. विद्यार्थ्यांनी घेतिल्ल्या कश्टाचो आपणाक अभिमान आसा अशें सोशल मिडिया पोस्टात तांणी म्हणलां. तशेंच विद्यार्थ्यांच्या यशा खातीर कुटुंब आनी शिक्षकांनी दिल्ल्या आदाराची तांणी तोखणाय केली. भाजपा फुडारी आनी केंद्रीय माहिती आनी प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी आयज हिमाचल प्रदेशात हमीरपूर संसदीय मतदारसंघांतल्यान उमेदवारी अर्ज दाखल केलो. अनुराग सिंग ठाकूर हांणी ह्या सुवातेचेर फाटले 4 खेपे जैत मेळयला. शिमला संसदीय मतदारसंघात भाजपा उमेदवार खासदार सुरेश कश्यप हांणी आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केलो. ह्या सुवाते खातीर काँग्रेसीचो उमेदवार विनोद सुलतानपुरी हांणी आपलो उमेदवारी अर्ज आयज दाखल केलो. सर्वोच्च न्यायालयान जमीन घोटाळ्या संबंदीत पयशे लुटपाच्या प्रकरणात झारखंडाचे आदले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हांकां आयज अंतरीम जामीन दिवपाक न्हयकार दिलो. केंद्रीय बंदर, जहाज आनी उदका मार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल आयज इराण भेटेर. ह्या भेटे वेळार भारत आनी इराण हांचे मदीं म्हत्वाचे चाबार बंदर कबलातीचेर सयो जावपाची शक्यताय आसा. हाका लागून ओमानाच्या आखाता लागसार इराणी दर्यादेगेर आशिल्ले चाबार बंदर भारताक बरोच तेंप वापरपाक मेळटले. तशेंच इराणा वरवीं दक्षिण आशिया आनी मध्य आशिया हांचे मदीं नवो वेपारी मार्ग उक्तो जातलो. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4-5 दिसांत वायव्य आनी मध्य भारतात उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. तशेंच तेलंगणा, अस्तंत बंगाल, उत्तर आंध्र प्रदेश, तामिळनाडू, केरळ आनी आग्नेय द्वीपकल्पीय वाठारांनी गडगड आनी व्हड पावस पडपाची शक्यताय IMDन उक्तायला. भारताचे सृष्टी खडंगले हिणें आशियाई ट्रॅम्पोलिन जिमनॅस्टीक सर्तीत रुप्या पदक जिखून इतिहास घडयला. काल चीनांतल्या हाँगकाँगात जाल्ल्या 6व्या आशियाई ट्रॅम्पोलिन जिमनॅस्टीक वस्तादपण सर्तीत तिणें बायलांच्या वैयक्तीक गटात रुप्या पदक जिखलें. आनी IPL क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे 7:30 वरांचेर अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी मैदानार गुजरात टायटन्स कोलकाता नायट रायडर्स पंगडा आड खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.